देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक हांव सेवा करूंक न्ही बगर हांव सेवा करूंक आयलां. हर एकल्यांची सुमेस्तांची हांव सेवा करूंक आयलां म्हणलां जेजू क्रिस्तान आनी जेजू क्रिस्तान आमची सेवा त्या कुर्सार केल्या. त्या पुर्वजांतावन आयिल्ल्या त्या बंधनांतावन आमकां पातकाच्या बंधनांतावन सोडोवंक जेजू क्रिस्तान दिल्लें मोल जेजू क्रिस्ताच्या मोलीक रगत जावन आसा. भांगार वा रुपेन दिवन आमकां सोडोवंक ना बगर आमकां ताणें त्या पातकाच्या कोंडातावन सैतानाच्या कुतंत्रातावन देवाक मोल बांदून देवाक सो राग निवोवन ताचें रगत ताणें व्हारोवन ताच्या पुताच्या मरणा मुखांत्र आमकां संधान करूंक बापा थंय एक करूंक नवो जल्म दिवंक आमकां जेजू क्रिस्तान ताचें रगत व्हरोवन आमकां मोलाक घेतलां. आज आमचें मोल क्रिस्तांवाचें मोल जेजू क्रिस्ताच्या मोलीक रगत जावन आसा. ह्या संवसारांत जिवंक न्ही. जाकोबांनी जुआंक तें समजुना. जेजू क्रिस्त आपणाच्या मरणा विशांत थंयसर सांगून नासलो. पूण तांकां समजुना ताणें तांणी पदवे विशांत विचारलें, उजव्याक दाव्याक आमकां बसयताय गी म्हूण विचारलें. अधिकार तांणी विचारलो. पूण जेजू क्रिस्त पळयतालो त्या सोरांक दोनी कुशीक उजव्याक दाव्याक सोर आसले आनी सोऱ्यांच्या त्या एका मेळ्ळींत ताका घाल्लें वय पातका वरवीं आनी तें मरण ताच्या मुखार आसलें. पूण जेजू क्रिस्त थंयसर उबगोंक ना. आम्हा सर्वांक सोडोवच्या खातीर ताणें एक अवकाश दिलो. आम्हा सर्वांक एकच बली ताणें भेटयली. ती जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त जावन आसा आमच्या पातकाची बली. ती शेळी जावन आसा. संवसाराचें पाप काडटा ती शेळी. देवान नेमलेली ती शेळी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी हें संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान हें येवजन आम्हा सर्वां पसत आम्हा सर्वांक सोडोवचें पसत आदांतावन आयिल्ल्या त्या पातकातावन सोडोवचें पसत जेजू क्रिस्ताक नेमलो. आनी जो कोण ही उतार मांडून घेता आनी आमकां त्या सस्नाच्या त्या उतरा वरवीं नव्या उतरा वरवीं आमकां नवो जल्म मेळटा. आनी जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय पात येता ताका हो जल्म मेळटा, पुनर्जल्म मेळटा. ताच्या आत्म्यांत वय आमची कूड तना बरी ती बावून येता, ती नाश जाता, पूण आत्मो शाश्वत रितीन उरता. कित्याक उतरा वरवीं जर तर तूं जल्मा लाय जाल्यार खंडीत तूं शाश्वत रितीन वांचताय जेजू क्रिस्ता सांगता. आनी हो जल्म दिवंकूच जेजू क्रिस्तान आपणाचो प्राण त्याग केलो. आनी जो कोण ताचे थंय बाबार्थ दवरता ताका सस्नाक जिवीत मेळटा. आज तुजो आत्मो नवो जाला गी. जेजू क्रिस्तान कितें केलां तुका समजलां गी. जाकोबांनी जुआंक तें समजुना. पूण त्या दाडा पवित्र आत्मो तांचे थंय आयलो. जेजू क्रिस्ताचें मरण तांणी समजून भावार्थ दवरलो आपणाच्या बदलाक म्हणून. तवळ तांकां नवो जल्म मेळ्ळो आनी तो पवित्र आत्मो तांकां चलोवंक लागलो. वय आज तो जल्म आमचे थंय ना जाल्यार खंडीत आमचें जिवीत व्यर्थ जावन आसा. व्यर्थ सगळें व्यर्थ आमी करचें सगळें व्यर्थ जाता. आनी हो जल्म जेजू क्रिस्ता वरवीं ताची शुभ वार्ता तुवें आयकल्ले वरवीं जाता. आमेन.